बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्यांजेजु ख्रिस्ताच्या कृपा देवा सोमो आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. ख्रिस्त ते मोगाच्या बहिणीनो आणि बाबानो ऑक्टोबरची 31 तारीख आणि या महिन्याचो निमाणो दीस तेरसाच्या देवासवासो सांगत अस मी सवाच्या विशेष महिन्याचो अखरेसो दीस हो. या वर्षाची 10 महिने संपले, देवान आमकां राखलां आनी सांबाळलां. मुरयेमयेन आमकां आमचे पासून विनंती केला, आमच्या कुटुंबाचें लालन पोशण केला. ह्या सर्व देण्या खातीर अर्गन दासताना आज तेरसाच्यान देवासांव आनी मिसांव म्हणलो विशीं आमी ध्यान करतले हांव. तर आमी हे पवित्रते फावते बरें वांटो घेवंक फुडें सरता आसतना आमचे पात्रांव वळखून घेवया. हांवें तुमकां उलो दिल्लो ह्या म्हयन्याच्या सुरवेर कॅटिंगस ह्या म्हयन्यांत खंयच्याय घरांत एक दीस तेर्स सुकोवंक नजो म्हणून. कोणेन तरी हो तेर्स सुकयला, सैबीन मयेचो तेर्स सुकयला. ह्या पात्रांचें विशेश रितीन भक्षण मागून हे पवित्र रितीन फावो ते बरें वांटो घेवंक आमकां समयायती करया. हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सुंगता मनान चिंतून तोंडान सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पात्रां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बहुड अपराध. ह्या पासून भगवान सनासांव फुवार मरये सगळ्या देवतांक भोगता. आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करप प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची एकाकूत करूं आनी आमचे पातकां बगसून आमकां सृष्णाच्या जिवीताक पावो. सर्वेश्वरांच्या बापा आम्ही तुझी भुरगीं आमच्या पातकांचे बक्षणे मागताव. आमच्या कन्यांनी तुका मानूंक आमकां तांकणां देखून तुज्या पुता आमच्या सुमेचे आवयचे विनवणेन आमकां सडवण मेळो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुज्या सगळ्या पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रजवड चलयता सस्नाच्या सस्न. साम पावलून रोमागरा बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? आपल्या खाशा पुताक सयत बाकी दवरिनासतना आमा सुमेस्तापासो ताका सोड दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या ध्याना सवे हेर सगळें आमकां दिनासतना कसो रावात? देवान विसलेल्या विरोध फिर्याद हाडतलो कोण? ती नितवून म्हूण देवसू फैसल दिता, तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकात? क्रिस्त जेजू मेलो, जिवन जाला, देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पासत विनाती करता. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगांतान वेगळीं करतलो? कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, खाना जेवणाचो वा नेसनासो तत्वार, आपाय वा थालवार. पवित्र पुस्तके बरोवन आसा तुजे पासत दिसान दीस मोरणाक आमकां तयार करतात, कातरूंक व्हरतात त्या बोकऱ्या बरें आमकां लेखतात. जाल्यारय ह्या सर्वांती
जाने आमचो मोग केला ताचे मरिपाक आमी संपूर्ण जैत जोडटांव कित्याक इतले हांव खंडीत जाना मरण जावं जिवी जावं देव दुजावं सैमावत्यो सक्त्यो वा पोदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं अंतरळ जावं पाताळ जावं कोणीय जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्याते आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगांतावन आमकां वेगळो करूंक सिकची ना देवाचे उतार हे देवाचे तुझ्या मोगा पासत म्हाका निवार सर्वेश्वरा तुझ्या मोगा पासत म्हाका निवार सर्वेश्वरा तुझ्या नावा बसत मुझे कुमके गे सर्वेश्वरा तू दयाळ मोगाळ देखोन जातो मोजो राखणो कित्याक हांव गरजेवंत आनी दुबळो आनी म्हजे भितर म्हजे काळीस तुझ्या मोगा पासून सर्वेश्वरा मोझ्या देवा पाऊ माका तुझ्या मोगा पासत सांबाळ धर म्हाका तुजो हात हांगा आसा तुवें हें केलाय मन मनीस जाणा जाव सर्वेश्वर तुझ्या मोगा पासून सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता त्या दिसांनी थोड्या फारिजाबांनी जेजूसाशी येवन म्हळे हांगा सो तूं भायसर वच कित्याक हेरोद तुका जिवेशी मारूंक सोदता जेजून तांकां जाप दिली वचा आनी त्या कोल्याक अशें सांगा पळय आज आनी फाल्यां हांव देंवसार सोडयतां आनी पेडा शेडा गूण करतां पूण तिसऱ्या दिसा हांव म्हजो शेवट जोडतलो तरी पूण आज फाल्यां आनी परवां म्हजे वाटेन हांवें सलत्त रावाजय कित्याक एक प्रवाद्यान जेरुजलेमा भायर मोरोंक जायना हे जेरुजलेमा जेरुजलेमा प्रभाद्यांक तूं जिवेशी मरताय आनी देवान धाडलेल्या दुतांक फातरायताय एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकाच्या भितर एकठांय करता तशें तुज्या भुरग्या बाळांक एकठांय करूंक कितलेशे फावटी हांव आशेलो पूण तुवें म्हाका सोडलें न्हय पळय तुजें देवाळ देवान तें सांडलां हांव तुमकां सांगतां सर्वेश्वराचें नांव येता तो सदैव म्हूण तुमी म्हणासर ह्या फुडां तुमी म्हाका पळोवची नात देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता
वसोनो त्या कॉल्याक अशे सांगा म्हण सांगता आसतना जैत्य बगणा उद्योन आयली पूण आज त्या विशा उलयना कॉल्याक तेंत दवरया आज आयस हो विशीं तुमकां पयलें हांवें सांगलें भावनो आनी भयणीनो तेर्साचें देवासांव आनी मिसांव म्हणोन तेर्साचो म्हयनो आनी मिसांवाचो विशेश म्हयनो आज सोंपता तर तेर्साच्या देवासांवा द्वारे आमी कशें मिसांव करचें कशें मिशनरी ह्या धर्म परगटणार सुवार्थाचे प्रचाराक कशें आमी जावयेत हाचे विशीं इल्लोसो वेळ नियाळ करचो पन्नास वर्सांचो एकलो तरणाटो अशें म्हणटा हांव ल्हान भुरगो आसतना मस्त भक्तीक देवोत हांव जावन आसलो देवा कडेन हांव सदांच सुडाळ रितीन उलयतालो देवा विशीं उलोवचें देवा कडेन उलोवचें मागणें करचें कांतारां म्हणचें म्हाका भोवच पसंद जातालें आनी अशें देवा कडेन बऱ्या सळवळेन हांव आसलो पूण प्रायन वाडून येता आसतना वोंटाचेर मिशी पटोवन आयिल्ली म्हणटा आसतना रक्तमासाची वडणी संवसाराची ताळणी अशें म्हणटा आसतना भितरली ती देवासवाचे दाव इल्ली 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 क्रमेन उणी जावन आयली पयलें हांव देवा कडेन उलयतालो आतां देवा कडेन उलोवचें म्हळ्यार म्हाका तितलें पसंदाचें जावंक ना मागणें म्हणचें तातूंत म्हाका चड आबिरोस मेळोंक ना मिसाक वचनासतना रावंक जावना कित्याक म्हळ्यार आवय तितली सुलाबायन म्हाका सोडची तसली न्हय त्या देखून मिसाक येतालो पूण देवासांव निवोन आयलें इल्लें शेळमो शेळेपण आयलें इल्लो शेळमोडो म्हज्या भावार्थांत हांव जालो पूण कितें गी इगर्जेंत कॉयराची गायन मंडळी आसली आनी ताका हांव भरती जालो वरत्या उमेदीन आनी भावार्थाक आनी मागण्याच्या आबिरुची न्हय सोबीत सोबीत चेडवां आसतलीं थंयसर त्या देखून चेडवांक पळोवन तांच्या सोब्याक लागून म्हणी म्हाका इल्लें आकर्शण भोगलें त्या देखून हांव कॉयराक भरती जालो तांचे इल्ली तांची बायली इल्ली सोबाय मोगाची इल्ली दाव अशें म्हणटा आसतना कॉयरांत इल्लें बरें जातालें त्या खातीर कॉयराक सरवलो पूण सोबाये द्वारी देव सतां ते आमकां ओडूंक शकता कित्याक देव जावन आसा सोबाय आनी सत गॉड इज ब्युटी एन्ड ट्रूथ सोबाये द्वारे देव सतां ते ओडूंक शकता हें म्हाका मागीर समजलें अशें कॉयरांत हांव भरती जालो पूण परत आनी परत गायन मंडळीच्या सांगाता कांतारांचो अभ्यास करूंक आमी सांगाता मेळटा आसतना परत आनी परत त्यो आदल्यो कंत्य गो म्हणटा आसतना परत आनी परत तीं कांतारां म्हणटा आसतना म्हजें तें परत देवासांव इल्लें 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 म्हाका मोन ना जाल्यार सोडून आयलें तितलें मात्र न्हय हांव मागीर कॉयराचो मिस्त्री जालो म्हाका कॉयर मिस्त्री केलो तशें म्हणटा आसतना आनीकय चड इल्ली भक्त म्हजे थंय येवंक सुरू जाली पूण मागणें तितलें हांव करिनातलो मागोंक जाय पूण कशें करचें कोण म्हाका मागणें शिकयता कोण मागणें करता खरेपणी आसली एकली मागणें करची मनीस न्हय म्हजी मम्मी म्हजी व्हडली मांय म्हजे नाना घरा सदांय मागणें करताली कशें कोंता मणी गळोवन मागणें करताली म्हजी मम्मी मागणें करताली पूण तें तिचें गुप्ती देवासांव तिणें बायलान ते विशीं कांयच दाखोवंक ना या म्हाका त्या विशीं सांगूंक येना पूण म्हजी नाना म्हजी व्हडली मांय सदांच कोंता मणी गळोवन तेर्साचें देवासांव आदारताली आनी तिणें जायत्यो संगती म्हाका सांगल्यो आनी कितें गे दीस येता येतना म्हाका तेर्साचें देवासांव चड रुचीक म्हूण भोगलें चड रुसोंक लागलें ताचें तें अभिरूच सोडली आनी अशें सकाळच सकाळच इल्लें इल्लें हांवें मागूंक सुरू केलें आनी म्हजीं पावलां मुखारसून गेलीं आनी अशें कॉलेजींत हांव आसतना म्हाका ह्या जाग जावचें आपोवणें आसांबळें कितें एक भोगूंक सुरू जालें आनी ह्या जाग हांव जालो ह्या जाग हांव जालो आनी आज हांव जाणा म्हाका कोणें मागोवंक शिकयलें गे म्हणून
कोणे माका जेजू ते ओडलो गे म्हणून, कोणे माका देवा थंय येले गे म्हणून आज हांव जाणा. म्हज्या नानान कोंता मुनी गळोवन म्हाका मुरये सरशी वेले आनी मुरयेन म्हाका तिच्या पुता सरशी वेले. कित्याक खाना नगरी त्या मुरयेन तो कितें सांगता तें तुमी करा म्हूण सांगले शेसांक, आनी शेसांनी ताणें कितें सांगलें तें केलें. आनी ती मुरी देवाक म्हणजे जेजू क्रिस्ताक देवाच्या पुताक्या संवसारांत हाडल्ली. आमा सर्वांक मनशांक देवा त्या वरोवंक शकता म्हणल्यार आज हांव फुलपुत्री जावन सांगूंक शकता एक येजाक जावन म्हणटा तो तरणाटो 50 वर्सांचो. त्या म्हज्या नानान म्हज्या व्हडले मायन कोंता मुनी गळयल्यो आनी त्या एका सुताचेर वा एका सरयेचेर नाड्याचेर ओंकोडचो वांजेल हांवें वाचलो. आय रेड द गॉस्पल हँगींग ऑन द स्ट्रिंग. तेका कितें म्हळ्यार कोंता मुण्यो सांगात दवरून एक नाडो जाय एक वा एक सरी जाय त्या सरयेचेर ओंकोडचो वांजेल हांवें वाचलो हाचो अर्थ कितें मिसांव म्हळ्यार कितें मिसांव म्हळ्यार क्रिस्ताची वळख हेरांक दिवची. म्हाका मिसांव कशें फावो जालें म्हाका मिशनरी कोण जाली म्हजी नाना कोंताच्या त्या देवासवाद्वारे आनी तिणें त्या कोंताच्या देवासवाद्वारे म्हाका देवा थंय मुरये थंय ओडलो. भावा आनी भयणी कोंताचें देवासांव आमी आदारता आसतना आमी कोणाक मान करता. आमच्या बापा म्हणूंक पुरो नामान मुरे म्हणूंक पुरो महिमान देवाक महिमान बापाक म्हणूंक पुरो पूण आमी नियाचे मिस्तेर जेजू क्रिस्ताच्या जिवीताचे मिस्तेर काणगी ह्या संतोशाचे मिस्तेर मुरी एक बडवो खबर दिता मुरी एलिझाबेथीची भेट करता बेतलेमान जेजू जल्माता मुरी जेजू बाळा जेजूक तेंपलां भेटयता आनी सुकलो भुरगो जेजू तेंपलां मेळटा. हर एक हे मिस्तेर हे संतोशाचे जेजूचेर केंद्रीकृत जावन आसा म्हणजे तेर्साच्या देवासांव क्रिस्ताच्या देवासांव क्रिस्तो सेंट्रे क्रिस्ती केंद्रीत मागणें. जेजूच्या पब्लीक जिविताचें मिस्तेर पळया. जेजू पवीत स्नान घेता जोरदार न्हंयत काना नगरी अजाप कर्ण ताचे महिमा प्रगट करता. जेजू देवाचे रास प्रगटता आनी लोकांक कन्वर्ट जावंक आपोवण दिता. जेजू रुपांतर जाता. जेजू येवकारिस्ताचो सक्रमेंत घडता. थंयसर आसा जेजूचे जिवीत क्रिस्ताचे मिस्तेर. दुखीचे मिस्तर खाण घेया. जेजू मोळ्यान मागता मागतान रगत गमयता. जेजूक जरबादांनी मारतात. जेजूच्या मत्यार कांट्याचो मुकोट सांसितात. जेजू खुरेस वयता. जेजू खेळ्या खुर्सा खेळयतात आनी तो प्राण करता. क्रिस्ती केंद्रीत मागणें जेजूचेर केंद्रीत जाल्लें मागणें तेर्साच्या देवासांव मुरये विशीं कांय तरी चिंताव आमी थंयसर. आनी निमाणें आनंदाचे मिस्तर स्वामी जेजू जिवन जाता. जेजू सर्गा सोडता. पवित्र अंकार मिश्रापे देंवता अंकार मुरे सर्गा संस्थे राणी सर्गा खुडवे स्मेय सगळ घेतात आनी सर्गा संस्थेची राणी म्हणून कुरवार करतात. आनी हें पूर केल्लें तिच्या पुतान तिच्या बाबार्थाक इनाम जावन देऊन म्हणटस बाबा आनी भयणी हे तेसाचे चारय मिस्तेर 4 आनी 5 20 मिस्तेर क्रिस्ती केंद्रीकृत जावन आसात. आनी त्या देखून हो तर नटो सांगूंक सोकलो त्या नाड्याचेर सरेचेर ओमकोडचो वांजेल हांवें वाचलो. तेच म्हणटा आसतना म्हाका वांजेल समजलो. हांवें वांजेल वाचलो क्रिस्ताचे मिस्तेर म्हाका समजल्या म्हणून बाबा आनी भयणी थड्यांक वाचूंक येवचें ना. आनी आमकां आमच्या कार्मेलीत व्हड दिंती लायक कार्मेलीत आसले म्हणजे ब्रदर मात ते जाताले ह्या जाग्या जाणातले तांकां वाचूंक बरोवंक जातर येवंक जातले. आलबाटान ताचे रेग आमकां दिता आसतना कोणाक ते पोवी सभेचे मागणें ब्रेवेरी म्हणोंक वाचूंक येना तांणी तेर्स म्हणसो म्हणून ताणें सांगलें. आमचे बाबा म्हणचे नामान मरे म्हणचे तेर्स म्हणचे म्हणून सांगूंक सुरू केलें. म्हणटस बाबा आनी भयणी आमकां धर्मिकांक मागण्याचो बूक किर्तनचे पोवी सभेचे मागणें आसा जाल्यार तुमकां खोंत तुमची ब्रेवेरी रोजरी इज अ ले मॅन्स ब्रेवेरी तुमचे खोंत तुमची ब्रेवेरी तुमचो मागण्याचो बोग पोवी सभेच्या मागण्याचो बोग हाचे मुखार जर तुमी क्रिस्ताची वळख धरतात आमी ह्या तेसाच्या देवासा मुखार क्रिस्त वळखता आनी क्रिस्त आमकां देवा थंय कित्याक तो देवस ताचे ते वडून खाण घेता. तेसाचे देवासांव आनी मिसांव मिसांव आत्मे सलवार करचे खातीर मिसांव क्रिस्ताची वळख सगळ्यांक प्रगट करचे खातीर तर म्हाका पयलें मिसांव प्राप्त कशें जाता म्हाका क्रिस्ताची वळख कशी जाता
मुरी मका शिकायता मुझा नानान मुझा हाथाक धरन मुरी सरशी बेले आणि त्या मुरियेर मुझा हाथाक धरन क्रिस्ताक अर्पण दिलो एक याजक जावन तर मुरी माय आमच्या हाताक धरन जेजू ते आमकां ओडूंक शकता मुणयेचेर उमकोळसो वांजेल आमकां वासूंक शिकयता मुणयेचेर खोंता मुणयेचेर आसचो वांजेल आमकां वासूंक आनी नियाळ करूंक ती शिकयता तर बाबा आनी भयणी तेर्साच्यान देवासांव इतलें प्रभावीत मागणें आमकां क्रिस्त आतां तें ओडूंक शकता क्रिस्ताचे वळख दिता आनी क्रिस्ताका क्रिस्त आमकां परगट जाता मात्र न्हय आमी त्या तेर्साच्या देवासांव आदारले द्वारे क्रिस्ताचे वळख आनी क्रिस्ताक हेरांक परगट करयात शर्मावन दिनासतना मिसांव वचनासतना घरा भितर बसोन खटल्याचेर बसोन मोरणाच्या तणेर आसलेली हातान खोंता म्हणयो गळयता आसतना क्रिस्ताचे वळख आमी हेरांक दिवंक शकता कित्याक क्रिस्त म्हाका चड आनी चड वळखीचो जाता तो वळख म्हजें जिवीत पर परिवर्तन जाता आनी त्या मुखान क्रिस्ताक हांव हेरांक दिवंक शकता तेर्साच्यान देवासांव आनी मिसांव आनी तेर्साच्या देवासांवा द्वारे कितलीशीं अजपां कितलेशे कडेन घडल्यांत आनी लेपान तो म्हळ्यार त्या शहरांत थंयसर तें झूज झुजल्यांत तेर्साच्या त्या बोळान एक एक बोळा देख झुजा हात्यार तेर्स जावन आसा खोंत जावन आसा आनी पंपय शहरांत थंयसर ज्वालामुखी येवन उजो येवन उजो पर्वत करताले उज्याचें खेण जाताले लोक तांचें तांचें जिवीत होगळोवचार आसलो मोरणाच्या तणेर ते पावल्ले बियेल्ले जियोंक सादना तो लोकांनी खोंताचे भक्तीपण आदार सुरू केले आणि कितलोसो लोक वांचलो सलवार झालो सादे सोंपे मागणे आमच्या लहानपणांतल्यान आवयच्या उसक्यातान म्हणले बरी आमी करचे ते आणि भुरगीं काळे म्हणून कळ नासतना खोंतान खेळून आसतात घरांनी आणि उपरांत तेर्साचो वेळ जाता आसतना तो तो खोंता खाण घेवन सकळांक थोड्या भुरग्यांक उसर वांची तेर्स म्हणया म्हणटा आसतना भुरगो वेता खोंत करता आनी सकळांक तेर्सा खोंता वांटा पळय भुरग्यां थंय हें देवासांव घरांनी ताणें पळयल्यार हाजे वयच्यान ताणें आयकल्यार तें हेरांक प्राप्त जाता म्हज्या आसता घरांत घरांत तेर्स उरतलो म्हणटा कोंबो समेत साद घालता हर एक दीस एक कोंबो आसलो हर एक दीस तेर्स सुरू करलो म्हणटा कोंबो साद घालतालो जर तर घरांत मनशां कोणी नातली वेळकन गेल्ली आनी घरांत मागीर उपरांत 10-11 वरांचेर बायस पावली उपरांत तेर्स म्हणून वतलो जाल्यार कोंबो साद घालून तेर्स म्हणून म्हूण सांगयतालो आं 2-3 म्हणजे साद घाल्यार जायत रे तेर्स म्हणटा म्हणून सांगल्या उपरांत कोंबो वगत रावतालो कूंक हाड समेत तेर्स म्हणून शिकलें आनी आनी एक गजाल सांगून न्हू म्हजो नियाळ हांव अखेर करता म्हजो तो बासो तरणाटो बाबा आनी भयणी बँडांत संगीतांत प्रख्यात सगळ्यांनी फामाद जाल्लो तो म्हणालो थोडे फुडें म्हाका आयतारचे मेस चुकता कित्याक सोनवारचे राती मुसो 12-2 वरांचेर बँड आसता आनी उपरांत सकाळीं परतून आनी एका पंथा धांव जाय पडटा मेस थोडे फुडें म्हाका चुकता पूण एकच एक दीस हांव तेस म्हणून आसना मात्र निदाना म्हणून आतां हांवें तो तरणाटो फकत 32 वर्सांचो तरणाटो आनी हेरांनी हेर पळयतात हेरां मुखार तेकेशे तेगेले कावजीन भोगता ह्या हेरांक काळ आमी समजावचे ना वा अक्रिस्तांवूय आसात त्या कोण ओली भितर खोंत धरन खोंत म्हणजे गळोवन तेस म्हणून हांवें न्हिदचें तेस म्हणून आसतना मात्र हांव न्हिदना म्हज्या हातांत ह्या बोल्सांत खोंत केदाळे सुखारा म्हणून आमी ताका सुखेदार करतले आमच्या कुटुंबान मी सुकता तुका बँडाक येताय म्हणून पूण तासो गोट ताणें उगडलो आनी दवरलो मुरये मायेचे देवासांव मात्र हांव किदें कसो सुखना म्हाका मिसा वचोंक जायना थोडे पडय पूण मिसा वचोंक जाता आसतना सकाळ वरणें पळयल्लें इगजें पावचें ताणें इगजें कोयर करचें आनी हें करचें पूण मुरयेचें देवासांव सुखनासतना करचें ओली भितर न्हिदले कडेन हेरांक दिसनातले बरी कोंता म्हणून गळोवन मागणें म्हणून देवासांव मुरयेचें आदारचें आनी आतां ताका कांयच उणना बारी संतोशान ताचें कुटुंबा जिवीत जिवन आसा तर बाबा आनी भयणी ह्या घडित दरवळी आमी शिकयत तेर्साच्या देवासांव खरेपणी आमी करूंक शकता त्या मुखांत आमचें मिसांव तर तेर्साच्या देवासांव आमच्या भुरग्यांक शिकोवया आमच्या भुरग्यांक ल्हान ल्हान सांग ते शिकोवंक आमकां भंय दिसता भुरग्यांक लायक जायना कोण ना भुरग्यांक बोर जाता कोण ना जोर करूंक भंय हातान बडी काणी येवंक तितके भंय एक चक्क म्हणून हिरान दिवंक भंय भुरगीं जिवघात करतात भुरगीं सुसायड करतात आतांच्या भुरग्यांक कशें करेक्ट करचें भुरग्यांक जोर करिनासतना भुरग्यांक सूख तांचे दाखयनासतना तांकां समाज शिक्षा दिनासतना आज तरणाटे तरणाटी जिवघात करतात
आता मजो बुर्गो आता मुझे बुर्गे जीवगत करत कोणना स्वीकार करत कोणना देख जोड़ करते नका काय संगते नका मागा नजर रे उन्नी जेवनी दोंदी वही तसलीन तो बुर्गी मागे स्वीकार करची जीवगत करची पण नका समाज सारखे शिक्षण दे समाज शिकाई जीवगती करना काय करना पण दया रस्ता जीवगत करून देव बळ्या तो बाबा आणि बहिणी आहो बापाय जैत्य पडी सुख करतात कुटुंबाने जैत्य पडी सुख करता भुरग्यांक ल्हानपणार देवासांव मगणे आणि तुमच्या घरांनी आमच्या घरांनी सदां मिसां वचून जावचें ना सदां वांजेल वसोंक वा वांजेलाचे मगणे म्हणून आम्ही पात्र पाडे मनचे बरे म्हणून जावचें ना तेच म्हणून जाता गोद्या उतरले समेत भुरगीं आमच्या बापा नांवान मरे शिकयतात तें शिकय आम भुरग्यांक आणि ताचे ताचो मोग ती देव भिरांत भुरग्यांत आयल्यार उपरांत मागीर खंयचीच भिरांत ना आनी ताणें सूख केल्या म्हळ्यार आमकां धैर्य आमकां नैतीक धैर्य मेळटा आमचे ते नैतीक आनी आत्मीय धैर्य आसा जाय भुरगें सूख करता आसतना तांकां ते दुवंक आमी जिवगत केलो गे आमकां आवय बापायन जोर करना गे जोर मारता समा मारे पडले हांवें जिवगत केलो गे हांव हांगा पात्र हांगा घालतालें भोवना गे तुज्या भुरग्यांक मात कित्याक जिवगत करीत म्हणून तुका बें तुकात बें पयलें रेगलां तुजें बें धांवडाय पयलें मोरी आमची माय जेजूको ल्हानपणांतावन बऱ्या तरान वगयल्ली आमच्या मोगाळ आवय आमचो हात धरून दी त्या तरणाट्याक हात धरून पयले व्हडले मायन उपरांत सर्गेच्या आवयन मायन ताच्या हाताक धरून जेजू चडशी येले आमच्या हातांक मोरी माय धरतली आमकां जेजू चडशी व्हरतली तर तेर्साच्यान देवासांव आदारया मिशनरी जाव्या म्हज्या भाव म्हणिनो म्हज्या आनी तुमच्या हे बलिदान सरपुतीदार देव बापाक मंतरसले जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमे आमचे आनी पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घे देवा आमच्या सर्गीच्या बापा मन इसरल्या तुज्या एकल्याच पुतान अहंकार मायेत जल्म घेताना तिचे अहंकारपण विभाडूंक ना पूण विचित्र तरान तें पवित्र केले आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतले निवारून तो पवित्र करूं आणि अशें आमची भेटोवणी तुका मानतरसले जावं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजाब वन म्हूण वळखून आमी तुका दिन वाजूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत अहंकार मरेसो भक्तीन आमी आज उगडास करतांव आनी तिचे दिन वाजण्याचे गीत गावन तुजे कणवळाय आमी वाकांडतांव शेकान शेक पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विजमेता सर्व कडेन मनशा थंय कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय तुज्या लान्वी सकनीचेर काकोल तीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडून दा मनशा कोण असो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताच्या उदेशीन देवता सुदळबार संतोशान तुका वाखाणटा सरकार तांचे वाखाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्यात धाडून हिंदीनी पवित्र कर म्हणून मी मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमेजे क्रिस्ताची कूड आनी रगत आ प्रेस क्वेश्चन कस म्हणून सुसंग विचारी ताणें उंडो घेतलो तुका देन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची
तेस परिंचे वंजतस तने खास गितली तुका नवे हांदेन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियात ही म्हज्या रगताचे काल्स नव्या आनी सस्नीक करराचे हे रगत पातकांच्या मुखसाने मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत त्या वरवतले हे म्हज्या उगडासा करात बावर तसो गोट जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जन्मपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो वुंडो आनी सरुणीचे कांस तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड नरक सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्रत्व्या व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्य प्रतिमेचे विस्तारलेले तुज्या पोवीस पयस उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बाप्पा पेटा पावलाच्या गोडे बाप्पा आनी सगळे ह्या जागे वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पूण अजून प्रसो बरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची कागूद कर तांकां आनी तुज्या इश्ट कितें मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या पसडे मुखा मळ पळोवंक होबो कर आमा सुमेस्तची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कार मुरी देवाच्या माये सांगाती भगवान जुजेतीचो पती भगवान धर्म दोतो आनी सर कडेन तुका मानवलें आनी सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां होबो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एक परा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभाव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सडोंदरच्या मनान धरून ताणें शिकलें प्रार्थना देर घेवन म्हणया आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राजसंसारान जावं आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पत्ता बोगोस आनी आमकां ताणलेन पडूं दी नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गीन स्वयंभाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रेतल्यांक आमकां तुज्या उदायका कृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकारांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पोयसो तुज्या भवार्थाचे दीस घाल आनी तुज्या कुशे परमणे तिका शांती दियेन एक फुटान सांबाळ तुजी येता नारा जोड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो एकामेकाक शांती दियात देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी अंका मयचे उतारे जल्मल्लो जेजू क्रिस्त दावाचे शेळी संसाराचे पाप करता ते शेळेच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली Oh.
हातुया कणवळ्या बापा बगेर हांव कामरे कमी आसमान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोश केले आई देखून आमी संतोश बरें जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां उलो मारता हांव ते संवकां मायेचे देख घेवन तेचे वरवीं आमकां फावो जाल्या सुडंदराची भक्तीपण साखरे करूंक आमकां करपा दे हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे मिसावाच्या विशेश म्हयन्याक मागणें सर्गीच्या बापा तुज्या एकल्याच पुतान मोरनाथांव जिवंत उठल्या उपरांत स वर्सांक शेस करूंक ताच्या फाटल्या उदारांक आज्ञा दिली आनी आमच्या पवीत स्नान मरिफात आमकां पवीत सर्गीच्या मिसावान वाडलेले गेल्यात म्हूण तूं आमकां उगडा साथ करताय सुवार्थेक धैरान आनी उर्बेक साथ दिवच्यान आमकां पवित्रत्वाच्या देणगेनी भर ह्या मरिफात आनीकय संपूर्ण देतां पवीत सर्गीचे पवीत सभेक दिल्ले मिसाव नव्या आनी प्रभावीत विधाना मरिफात संवसारांत जिवीत आनी उजवाड हाडूंक सर लोकांनी जेजू ख्रिस्ताच्या सरणेचो मोग आनी ताच्या काकूल भोगूंक साथ जायशें करूंक आमकां आदार दी जो पवित्रत्वाच्या एकपणान जियेत आनी राजवंस चलयता सस्नाच्या सस्नाक आमेन प्रगच्छा बळख्या जेजूचे नांवे मनुष्याच्या भुरग्यासंगता रावसो म्हजो संतोश म्हणटा आसुनी जेजू मनुष्याचो येस सांगचे येयलो सर्व थरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिरागून कर्ण देवीक वयस म्हणलें नांव तुका फोजलें म्हणून हांव शिकयलो जेजू मेस्ती म्हूण नांव मारलो आतांच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता प्रागसो जेजू बाळूंक म्हणटा इतलो सर तूं म्हाका मान करताय इतलो सर हांव तुका आशिर्वाद दिता बाळका जेजूच्या हजेरपणांत आमी आसा आमच्या जिवितांत आसा जायते कश्ट त्रास आमचे इरादे ते सवां गरजो खंडीत जावन जो कोण ताच्या मुखार येवन सर पडून मागता खंडीत खाली हातांनी फाटी बसना त्या सभावार्थान भरवशान आमची सर्व ते सवां मागणी बाळकाची जोक आमी समर्पया आमकां हरी एकल्याक बरी भलायकी शांत समाधान कुडीची मतीची आमच्या घरच्यांक घरांत शन समाधान जी कोण पिडेंत आसा तांकां बरी भलायकी आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत शिगुणायचे आनी पवित्रतेचे जिवे जिवंक तांकां कृपा आनी आशिर्वाद हे भगवंत जेजू बाळका ती सर्व पदव्याज्या पितर आनी व्हडले पिळगे आसता आनी तुजो हात बसावन दिवंक कोल्लो आसता तेणे उलो मारतल्या सकलां दयेन आयक आनी तुज्या बसा मान भर आमीन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारां जावं आनी देवासो पूत मनीस जालो नमान मरिये कृपण बरले सम तुजी संगता स्त्री आमी ती तूं सुदैव आनी सदैव फॉल यू खुशी जेजो आनी देवासो पूत मनीस जालो आनी देवासो पूत मनीस जालो आनी देवासो पूत मनीस जालो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक चिजू बाळका आमचे बसांव घालना एक आमची मागणी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या चिजू बाळका आमचे बसांव घालना एक आमची मागणी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या चिजू बाळका आमचे बसांव घालना एक आमची मागणी चिजू बाळकाक मागणी ह्या ज्या पंचा चिजू बाळका आमच्या बजार काळजांचेर हे काकूण तुजी दिस्त घाल म्हूण तुजे मुखार सरपरन आमी मागता तुजें इतलें बरें मतान बरयलें म्हाका वाळकाळीस आमची मागणी स्विकास दी आनी इतलें अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवंक दी कारण आमचे वयले कसनिरासपण तुजी कुमकांनी बसवन आमकां धाड बापा आनी पवित्रत्व सांगता आमी तुका वर्णच्याक सदां सर्वता आमी बाळकाची जोर आमच्या जिवितांत जायते बरेपण केलां आमची मागणी ताणें आयकल्यात आनी आमकां कितें गरजेचें तें आमकां फोव केलां ह्या सर्व बसांवा खातीर ताच्या आशिर्वादा खातीर आमी एक घडी मौन दवरून ताका अर्गाम दिवया
पापकारी खालजान दिन वाशी मना ना मिसंगत हमा गया ये बहुदार बड़ो उच्छे सो जिम का सर मिसर पड़ता हूँ ते हम का दया के लिए दवर उपकारा खतीर हम जर गा में ठूं का मिया एल्या ये का कुलती हमें वर नहीं तेल्या तो जाऊन सा हम सुदी वो रस्तार हम संभालना मी सगली पाती है नहीं हम तुझे वर था याज अपन छाई माजी मारी फात ती भक्त सगल्यान विस्तार दी सर लोग तुझा बालपणाक मान दिव दी आणि तुझे खळव्यातले दैविक नजर जण दीत सस्तुती आणि महिमा सांग तुका बाळका जिसूक आमीन सुमी जेजू ख्रिस्त तुमचे सगळे रावण तुमचे संरक्षण करू तुमचे पितर तो रावण तुमका सांभाळू तुमच्या मुखल्यान तो रावण तुमका वाट बरू तुमच्या आपातल्यान तो रावण तुमका राखू तुमचे वय तो आणि रावण तुमका आशीर्वाद देऊ जो बापाने पवित्रत्म्या सगळे चेतरास करता सस्नाक Ah.